सोबीत उतरां तूं दुसऱ्याक दिताय, दुसऱ्याक तूं उर्बा हाडटाय, देवान तुका बेसांवांनी भरो म्हूण आशिर्वाद दिताय। तर मनशाक कित्याक तूं दाखयना की भितरल्यान जळटा म्हूण म्हजेर? तूं मनशाक फटयत तर तूं देवाक कसो फटयत? गोड उतरां तोंडार उलोवन फाटल्यान कित्याक दुसऱ्याक सकल उडयताय? दुसऱ्याच्या फाटल्यान कित्याक म्हूण तूं होबरो कोत्ताय? मनशाक तोंडार एक आनी फाटल्यान एक तूं कित्याक कोत्ताय? जण एकल्या मनशाक देवान वेगवेगळीं देणी दिल्लीं आसता, तर तुजे लागींची देणी नात म्हूण दुसऱ्याचेर जोडून तांकां सोकलां उडोवन कसलो फायदो? सदांच मनशाक खुशाल जाव, जी देणी देवान तुका दिल्यात ती थोड्यांक दिवूंक नात। जण एकली कश्ट करून आपल्याक दिल्ली देवाची देणी ह्या संवसारांत दाखयता, तर दुसऱ्याक सकल उडोवन तोंडार एक फाटल्यान एक करून आपल्याचेर वायट मागून घेनाका। कित्याक उगडास तर मनशा, जें तूं दुसऱ्याक कोत्ता तेंच तुका परत मेळतलें।